केपें पोलिसांनी एका आरोपी आड गैरवर्तन, गुन्यांवकारी धमकी दिवप आणि बेकायदो शस्त्र वापरप या प्रकरणात गुन्यांव दाखल केला। ल्हानशा वादाचो या भिरांकूळ धमकेन रूपांतरीत जाल्ल्यान लोक भियेल्यात। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। केपें कावरे गांवकर वाड्यार आरोपी राम वेळीप हाणें कागाळदार कुशाली वेळीप आणि ताच्या घरच्यांक ल्हानशा वादाचेर अपमानास्पद भास वापरली। हे घडणुके वेळार आरोपीन कागाळदाराक आणि ताच्या घरच्यांक जिवे मारपाची धमकी दिली आणि उपरांत ताच्या घरांतल्यान आर्मां हाडून घाळपणान वाऱ्यान फायरिंग केली, जाका लागून मनशाचो जीव आणि कागाळदाराच्या कुटुंबाची वैयक्तीक सुरक्षितताय धोक्यांत आयल्या। आज गोवा 365 तुमकां दाखयता की जी झगडी आसा ती खुबशी कारणां खातीर जातात। तितूंत ह्या दिसांनी जी झगडी जातात ती म्हणल्यार जाल्यार एक पेट्रोला खातीर जातात, गॅसा खातीर जातात। हे तुम्ही पळयले कडेन आसा। आनी तुमकां आज दाखयता आमी की उदका खातीर झगडी जाता आनी तितूंत भितर आर्म जे आसा हे यूज केल्ले वता, आर्माच्यान फार मारले वता, तेय तुमकां आमी दाखयतात। ही जी घडणूक आसा ही कावऱ्या पिल्लां घडले कडेन आसा आनी केप्यां पुलिसान ती रेजिस्टर केस केले कडेन आसा एज पर कंप्लेनीचेर। हांगा उदका खातीर शेजाऱ्याली झगडी जाली, एकट्यान येवन आर्म हाडले आनी तेणें धमकी दिली आनी ह्या धमकी दिवनूय तेणें आर्मांतल्यान फारय सोडले। हे जेन्ना लोक भिले भितर एक तेणी ते थंयच्यान डिस्पर्स जाले आनी मागीर तेणी येवन केप्यां पुलीस जे आसात ह्या पुलिसेक तेणी कंप्लेन केली आनी ही कंप्लेन करतले रोखडेच जो केप्यां पुलीस स्टेशनांत PI आसा प्रशांत देसाय हेणें रोखडेच इनिशिएट घेवन आपल्या स्टाफा धाडून थंय पंचनाम करपा लायलो आनी फुडलें इन्वेस्टिगेशन जें आसा हें सद्या PI जो आसा वो करता। हांगा आर्म येयली म्हणटर ही आर्मां येयली कशी हो एक प्रश्न निर्माण जाले कडेन आसा आनी ह्या आर्माक लायसन्स आसा काय ना हें तेणें आतां पळोवचें पडटलें, कित्याक कितलींशीं आर्मां आसात ही इलिगल आसात। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू।